फॅमिली गुड मॉर्निंग कशी आहे सगळी. सो हांव न्हू आतां तुमकां गाडी मेळटा कित्याक आज सद्या न्हू सावंड्डी वचो पड म्हाका इमर्जन्सी काम पड म्हाका काल तेका लागून बँकान मातशें काम आहा आनी चोया गाडी इन्शुरन्स बीन सगळें बरोवन काडटा. पोल्युशनूय काडपा जाय सगळें आज कवर अप कोत्ता थिंगाचें काम. ओके सो आतां आमी ऑन द वे आहाय थिंग पावल म्हणटरी मागीर मेळटा. ओके सो गायज सावंड पावला हांव हिंग बस स्टँडाक हांवें चोय मामा थिंगसोन सामोसा हाडपा लायलोले. ब्रेकफास्ट कांय करूं ना हांवें होकोच च्या पिलो तेंच लेट जालो. केसोलो पावस सारको काल राती बीन गोड गोड बी मारून आतां बँका काम जालां. घराको गेलोलें मातशें बँका पासबूक थिंगा दवरलेलो हांवें आनी मगे उगडासान ट्रिमर हाडला मिशी काडपाचो तो एक हाडला आनी आतां इन्शुरन्स भरपा वयता गाडयेचे आनी मागीर पोल्युशनाक दीस आहाय म्हगेले एक्सपायर जावपा. खबर ना ते एडवान्स काडटाय काय मागीर आपयताय जाल्यार जावं कोण. सो या खबर काडपा जाय. आनी बारिश आ गया चोय बारिश. म्हाका न्हू आमगे गोंया पळय रेनफॉल म्हणजे रेनी सिजन अशें करून बरें दिसता. शेतां बीन सगळी ग्रीनरी नायस सारकें. पयलीं आमी अशें करून हांव सावयो न्हू रेनकोट घालतालीं बायकाचे सोन बरी लॉंग ड्रायवा वयतालीं सारकी. खुंयसर जाणा तेशी नेत्रावाली ते सायडीन वयताय न्हू ते रोडान बेश्टी खूंय पावताय अशीं वयताय आनी हांव सारकें गरम गरम चाव आनी बिस्किट्स बीन घेवन पिकनिके भाशेन पयले वयता आमी हांव आनी सावयो अशें करून फ्री आसता न्हू सांजेचा चल या रे उठा ते खाव मागीर फ्लास्का बीन चाव बीन घेवन आनी खूंय अशें करून बरें व्यू बी आहा थिंग बसप आनी ती मागीर गरम गरम चाव पिवप आनी सगळें बरें दिसतालें. क्यूट रोमॅन्टीक सारकी. हय कितू जाणां तेशें करून लायक आतां म्हणटा गाडी आहा न्हू गाडी आतां गाडयेन वयताय केन्ना हूंय तो आहा जाल्यार रेनी सिजना बीन अशें करून. सो चडूय हेवी पडटा तो न्हू मातशें अशें करून बरो ऑगस्ट मंथ बीन अशें करून जाता चोय ते दोना सर बरो कूल. आनी मामा तेंक रावता हांव सामोसा हाडपाक गेल्या. सो गायज घारको पावले आमी आनी पावस केसलो येता आसतना सारको बरो लागलो पावस. हीच माय हालो मुर्गे. हालो बरें हांव गोंया बरें दिसता. ती बांगड्या पॅटीस केलो ती बरो लागलो गे तुका. हय बरी आमी जायत रेसिपी जाताय म्हाका दिसता हांवें एक पाट शेअर केलो आहा रेसिपी व्लॉग चो सावयो येता तेज पयली दिसत म्हाका हांवें शेअर केलो आहा दिसत म्हाका रेसिपी. हांव लिंक घालता डिस्क्रिप्शना. ओके सो गायज बुट्टा खाता मामान बुट्टा हाडला. मामा ती बाजरां गेलोली मेडिसीन हाडपा सो ते हें हाडला. आज म्हाज्या जिवाक बरें ना अशें लो आहा सारकें. मे बी बिकॉज ऑफ क्लायमेट सामको हेवी रेनफॉल जालो न्हू तेका लागून गोडे जाला आसतलें. आज भायरूय चलो सारकी हें जावपा लागलें चड तेंपान भायर चल्ल्या भाशेन. मागीर मेळटा आतां हांव एन्जॉय कोत्ता मगे बुट्टा. सो गायज आतां मेळटा तुमकां दुसरे दिसाच व्लॉग कालचो. ओके आनी आतां तेर्स कोन्न जाला आमगेलो. आज मातशें जिवा बरें आहा आमगेलें काल मातशें बरें ना आसलेलें मे बी बिकॉज ऑफ क्लायमेट दिसत म्हाका हेवी रेनफॉल आनी भायरूय चलो न्हू काचेली जाली सो ऑल टुगेदर मायचोय आहा. हालो गोंया हांव बरें. सो काल हांवें ब्रेक घेयलो कित्याक म्हाका हें जायना जालें ब्लॉग आनी कंटिन्यू करूं जायना जालें आनी एडिटूय करपा जायना जालो. सो हांवें म्हळें हांव ब्लॉग घायना फाल्यां काल पोस्ट घालपा एश मना जातालें
मागीर आसती म्हळें अशें जाल्यार एक दीस अशें करून ऑल्टरनेट डेजान हांव अपलोड करतलो आतां ह्या दिसांनी. सो या, आनी सारको हेवी रेनफॉल. शी खाता न्ही आं शी हायना पावसा आता ती बीन पावसा ह्या दिसा मातशें बरी कूल जालो आहा. आनी आतां तेच बीन केलां. आतां आमी डिनर करपा वयताय. व्लॉग हांव एंड कोतां. सो एंडींग घेवन आहलोलें काल. सो डू लायक, शेअर, कमेंट एंड प्लीज डू subscribe to our YouTube channel. Okay guys, bye. Love you all. See you tomorrow. Bye guys.